नमस्कार येवकार तुमकां. दिस इज वन ऑफ द शॉर्टेस्ट इंटरव्यू. पयलो इंटरव्यू तांचेच कडेन शूट केले. वी आर बॅक अगेन. आमी कोटंबी पाळी आसा तांच्या बुथाचेर. तांचे बर्थ प्लेस हांगा आसा. सीएमाची बर्थ प्लेस आसा. सर तुमची बर्थ प्लेस एका वटेन दिश्टी पडटा, दुसऱ्या वटेन मायनींग इश्यू दिश्टी पडटा, तुमी सीएम जाल्ले दिश्टी पडटा. हे इज इट अ सॉर्ट ऑफ मिक्स इलेक्शन फॉर यू की एक इमोशन्सूय आसा टुवर्ड्स दिस प्लेस एंड ऑल्सो इश्यूज विच आर देर ते खूब खोस भोगता की पयलेच फावटी म्हज्या पोलिंग स्टेशनाचेर म्हज्या गांवांत हांव मुख्यमंत्री ह्या नात्यान वोटींग करता. मनात खूब आनंद जाता की मुख्यमंत्री ह्या नात्यान वोटींग करता आसतना. त्याच बरोबर म्हाका खबर आहा राज्याची जबाबदारी म्हाजेर आसा आनी तूं म्हटला त्या प्रमाणे मायनींग इश्यू आसा. बट एक हांव निश्चितच सांगू शकता की ह्या भागांतले ह्या परिसरांतले तरी 90% लोक मायनिंगेचेर डिपेंड आसले. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत बऱ्याच जाणांचो विचार आसा आनी हांवेनूय तांकां अपील केला की एक 6 ते 7 म्हयन्या भितर ह्या मायनींग विशयाचेर सोल्युशन येतलें. आनी सगळ्यांक हांवें अपील केल्या उपरांत सगळ्यांनी म्हाजें आयकलां आनी निश्चितच ते 75 ते 80% मतदान हे ह्या भागातूय जातलें आनी मॅक्झिमम रित्या भारतीय जनता पार्टीक जातलें हाची म्हाका खात्री आसा. एक म्हयन्याची कॅम्पेनिंग चल्लें. तातूंत यू आर द स्टार कॅम्पेनर. मनोहरभाईची उणीव जाणवली आनी तुमी हाजे पयलीं म्हटिल्लें एका प्रेस कॉन्फरन्सीर की पयलीं मनोहरभाई उलयताले, मनोहर पर्रीकर उलयताले आनी मागीर तुमी उलयताले म्हणून. सो तुमकां ते पॅचअप करपा खातीर चड टायम लागलो ऑर एडजस्ट करपा खातीर चड टायम लागलो? मनोहरभाईंचे आशिर्वाद असल्या कारणान आनी मनोहरभाईच्या म्हणजे प्रत्येक फावटी मनोहरभाईची भाशणां पळयता किंवा मनोहरभाई बरोबर शिकत गेल्ल्या कारणान चड उशीर लागूंक ना. बट मनोहरभाईची याद, मनोहरभाईची स्मृती, मनोहरभाईची स्वप्नां ही सदांच तकलेत आसताली, विचारात आसताली. आनी ताकाच लागून म्हणजे मनोहरभाई नासतना सुद्दां पुराय गोंयभर प्रचार करपाक जेन्ना हांव म्हणटालो की सगळ्या पूर्ण गोंयांत सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी प्रचार करपाची संदी पार्टीनी म्हाका दिली आनी सगळे कडेन वचपाक मेळ्ळें. लोकांचो रिस्पॉन्स जर पळयलो म्हणजे एक कार्यकर्तो मुख्यमंत्री जाला त्या खातीर लोकूय असले आनी कार्यकर्ते असले हे मोठो रिस्पॉन्स जो आसा हो म्हाज्या खातीर दितालो. भाशण करता आसतना हांवें पयलेच फावटी जे राष्ट्रीय लेवलावरचे मुद्दे जे आसा हे म्हाज्या भाशणांतल्यान गोंयांतल्या लोकां पर्यंत पावयले. गोंयांत आमकां कारण लोकसभेची निवडणुका ही गोंयच्या मुद्द्यांचेर लढपाचीच नासली. मुळात आमकां राष्ट्रीय मुद्दे हे गोंयच्या लोकांक पटोवन दिवपाक जाय आसले. हे फावटीचें मतदान हे म्हाज्या गांवांत कितें जावंक ना हाज्या खातीर आशिल्लें. हे फावटीचें मतदान आमी पंतप्रधान निवडटा आमच्या देशाक कितें जाय हें ठरोवपाचें आशिल्लें. हो ठासून मुद्दो हांव सगळ्या लोकांक सांगपाक शकलो आनी हांव यशस्वी जालो अशें म्हाका दिसता. कारण प्रेस मिडिया तुमी सगळ्यांनी राष्ट्रीय लेवलाचो नवभारत निर्माण हो कन्सेप्ट म्हाजो उचलून धरलो आनी सगळ्या प्रेस मिडिया किंवा टेलिकास्ट मिडिया हांच्यांनी की मोठ्या प्रमाणात हो मुद्दो उचलून धरल्या कारणान पयलेच फावटी गोंयचे लोक हे मतदान राष्ट्रा खातीर आसा हाचो विचार करून नक्कीच मतदान करतले हाची खात्री आहा. सर लास्ट क्वेश्चन. कोइन्सिडेंटली अशें जालें दिसाच्यान म्हाका प्रचारांत भाग घेवचो पडलो आनी पुराय एक्झॅक्टली हांव म्हणटा तसो 1 म्हयनो म्हणजे 20 तारीख पर्यंत 20 तारखेरीच प्रचार सोंपलो. ते दिसा पर्यंत 1 म्हयनो म्हाका पुराय गोंयांत भोंवपाक मेळ्ळो. त्या निमित्तान सामान्यांतल्या सामान्य गोंयकाराची म्हणजे जाका हांव अंत्योदय तत्वा वयलें राजकारण म्हणटा तो द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी हाज्या पर्यंत म्हाजो पावपाचो प्रयत्न जालो. हांव काही प्रमाणात पावलोय म्हणटलो. त्या निमित्तान लोकांचे पर्सनल इश्यू आसतले, गांवांतले इश्यू आसतले, मतदारसंघातले इश्यू आसतले, सार्वजनीक इश्यू आसा लायव्ह येता फेसबूक बाकीचे आस्पेक्ट घेवन आनी आज दिसभर जे इलेक्शनाचे जातले ते सध्या आमी पाळी कोटंबी हांगच्यान आमी भोंवत रावतले. आमचे वेगवेगळे कडेन रिपोर्टर आसा ते तुमचे कडेन बातम्यो हाडीत रावतले. पळयत रावा goaNewsHub.com फेसबूक लायव्ह.